we are going to be having the blessing of the renovated Children's Park at Tercena, Aldona, at the hands of Reverend Father Tomas Lobo. And in this connection, I will be presenting to you photographs or images of the park as it was before the work was undertaken, and how the work stands as it is today and ready for its blessing. I particularly want to take this opportunity to thank my elder son, Armand Carlos Ferreira Alvarez, who was instrumental in persuading me into taking up this task. Also, seeing to the finalization of the drawings and the equipment which should be used, and coordinating with the contractor, giving instructions and the follow up from time to time to ensure it was completed in record time, so that we could complete it without having any delay, so that it could be made beneficial for the children of Aldona and the surrounding who come here to play, and everyone would be able to utilize it for the greater benefit of the Aldonkars. आयज म्हाका चिल्ड्रन्स पार्काचें इनॉग्रेशन पळोवन खरेंच खोशी भोगता. सांगपाचें म्हटल्यार हे चिल्ड्रन्स पार्क म्हाज्या वाड्यान पडटा आनी हेजे ज्यो कंडिशन आसले ते इतले बॅड आसले, कित्याक तर हांगा भुरगे ज्यो खेळोंक येताले ते खूब हांगा इंजर्ड जाताले. सांगपाचें म्हटल्यार तेंचे पांय हांगा ते ज्यो दोलदणे आसले तेजे वचून पडटाले आनी खूब तांकां प्रॉब्लम जाताले. आनी तेजे आवय बापूय सदांच म्हाका येवन सांगताले की प्रणेश मातशें कितें तरी कर मरे चिल्ड्रन्स पार्काचें. सांगपाचें म्हटल्यार पिडी कामत आमचो जो शैलेशाचो बापूय तो तरी म्हाका सदांच म्हाका सांगतालो. आनी आयज हांव खरेंच सांगपाक दिसता की हो सुंदरसो आयज चिल्ड्रन्स पार्क आयज आमच्या गांवच्या भुरग्यांक लागून सरान आमच्या तयार केल्लो आसा. आनी आमी खूब रेजोल्युशनां घेतलेलीं पूण आमचे कशेंच ती कामां जायना आसलीं आनी आमी सराक तशेंच आमच्या गांवच्या सरपंचाक आमी खूब रिक्वेस्ट केले. आनी आयज हांव तांकां खरेंच देवा मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आयज हे इनिशिएटीव घेवन जो आमचो हो सुंदरसो चिल्ड्रन्स पार्क आमच्या गांवच्या भुरग्यांक तशेंच ज्यो आमचे ज्यो फाल्यां ते जे भुरग्यांचे आवय बापूय हांगा येतले तांकांय हांगा वॉकिंग ट्रॅक सरान आमचे केल्ले आसा. तेन्ना हांव खरेंच सराक हांव आमच्या मना काळजांसून देव बरें कर म्हणटा सर. थँक्यू व्हेरी मच सर. एवरीवन आयज म्हाका खूब खोस भोगता कित्याक आमच्या सगळ्या हल्दोणकारांक खबर आसलें की हो पार्क कसल्या कंडिशनान आसलो ह्या पयलीं तो, आनी इट वॉज अ बीग डिमांड की बाबा आमच्या भुरग्यां खातीर खेळपाक एक पार्क आमचो जो ऑलरेडी आसा तोच मातसो रेनोवेट करून सारको करून तांकां कंडिशनान करून खेळपाक मेळटा तशें करपाक
एक डिमांड आसलो लोकांचो आनी आय थिंक आफ्टर इतले आमी ट्राय केले, पयलींच्या पंच मेंबरान ट्राय केले, आमच्या आतांच्या पंच मेंबरान ट्राय केले आनी फायनली आय थिंक सरान हे खंय तरी मनार धरून प्रायोरिटीचेर धरून हें काम केल्लें आसा आनी आयज आमच्या फ्युचरच्या ल्हान भुरग्यांक आनी लोकांक सुद्दां सांजचे चलपाक बी हे एकदम बेस्ट कंडिशनान केल्लें आसा. सो हांव सरा खातीर थँक्यू म्हणटा. लोकांक आमच्या इतले बरे इतले फर्स्ट प्रायोरिटीचेर धरून हे पार्क केले ते, बिकॉज एवरी टायम आल्दोना इज फेमस, बट जेन्ना लोक येताले हांगा पळयताले हे कंडिशन पळयताले तेन्ना बेजारताले. सो आय रियली थँक सर अँड ऑल्सो द सरपंच फॉर द ब्युटिफूल पार्क. येस, थँक्यू. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं तुमकां. आमच्या मध्ये आमचो गांवचो आमदार डॉ कार्लोस फेरेर, तशेंच गांवचो पाद्रीगार फादर थॉमस लोबो, म्हजे पंचायतींतले सभा गेली, आमचो वॉर्ड मेंबर बाब प्रणेश, बाय नेटी, बाब सेबी आनी आमचे दडाडीचे डेप्युटी सरपंच बाय अभिज्ञा, तशेंच आमची नवीच निवडून आयिल्ली झेडपी बाय मारी आमचे बरोबर आहा. सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता आयच्या ह्या धाकटुलेशा कार्यावळीक, जी जायत्या जाणांच्या मनान एक आस कशी हारली. आमची 3 वर्सां पेंडींग कामांच करपाक सरलीं, पूण फाटीं सरोंक ना. जायते जाण म्हाका ग्रामसभेक सारके कितें जाता, जायना तुजे लागीं सांग, आमी आनी कोणाक सांगू, हें करूं तें करूं. जायत आयज ते हांगासर ना म्हणजे ते येवंक ना. आयले जाल्यार पळयतले आहले की आमी उतर दिवप म्हणजे ते उतराचें पालन कशें करूंक जाय तें आमकां खबर आहा. पूण आमी तो ढोल घेवन ना आयज जातलें फाल्यां ना जालें, म्हयनोभर तें जालें. ते भुरग्यांनी ऑलरेडी इनॉग्रेट एक्चुली केलें, ती येवन खेळोन सगळीं मजा मारून येतालीं. हांवें ताका सांगलें तूं कित्याक करना, करया म्हणलो, करया, लेट देम प्ले, नो प्रॉब्लम, वाय यू हॅव टू डू. ताजो स्वभाव तसो. दुसरें, जायतीं कामां जी पायपलायनान आहा ती आतां ह्या उरल्या त्या टर्माक कम्प्लिशन जातलीं. टॉयलेटाचो रिक्वेस्ट आहलो, कोणें पळोवंक ना, टॉयलेट थिंगा रेडी जालो. ताजो कसो चलोवपाचो तो म्हज्या माथ्यार भार आहा, बट तेजोय उपाय काडटलो हांव. दुसरें, इथे शाळा, तांचे जायते रिक्वेस्ट आसतले. आमकां सरस्वती पुजन आहा, धाकटीं भुरगीं येतात, कितें येतात, तेजेंय काम चालू आहा. काम जावंक नाहलें तेन्ना जायते जाण पॉयंट आवट करताले, काम जाल्या उपरांत तांचो आवाज बंद. पण आमकां काम करपाची खबर आहा, कशें काम करून घेवंक जाय पळय तें. आनी दोतोराक जाल्यार ती सारकी खबर आहा. तो कितें म्हणटा ते दुखय नासतना कांटो काडून मेकळो जातलो, तुका कांयच गमचें ना, थंयसर तें जालें. तो थंयसर जा. आनी एक सगळ्यान व्हडली आशा आहा पळय ती आमची मार्केटाची. आतां चिल्ड्रन्स पार्क जालें, जायतो तेंप ते सारकें प्रणेशान 2 टर्म काडले म्हाका दिसता न्ही प्रणेश. म्हणजे डिफिकल्ट, आमी फायल घातलेली, पूण मागीर ते सांगलें ना हें जायना तें जायना. दोतोरानूय ट्राय केली, बरें म्हणलो तुमी सोडा तें आपूण पळयता. आनी ही टूक इट अप ऑन हीज शोल्डर्स अँड टुडे वी आर हॅविंग दीस ब्युटिफूल पार्क रेनोवेटेड. खरेंच हें सगळें तुमकां बाब भुरग्यांक, दीस इज डन फॉर यू ऑल. सो यूज इट, एन्जॉय युअर सेल्फ विथ युअर पेरंट्स, स्पेंड नायस क्वॉलिटी टायम. आनी पाद्रीगारान सांगलां पळय तें, आमी जेकाक कितें करूंक जायना तो ना ते येतात ती येतात जॅक मेक्स हिम All play and no work. ऑल प्ले एंड नो वर्क मेक्स जॅक डाल बॉय. सो आमकां एक आशा, ऑल वर्क एंड नो प्ले मेक्स जॅक अ डाल बॉय. बट एटलीस्ट विथ दीस न्यू रेनोवेटेड पार्क आमी एक सांगता की आल्दोनचे आमचे जॅक आनी जी ल्हान पळय ती डेफिनेटली डाल जावची ना, तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आहा. आनी 2 पायपलायनान कामां आहा आमची स्पोर्ट्स रिलेटेड. आनी एक आहा तो म्हणल्यार आमचो फुटसाल. ते फॉर सम गव्हर्मेंट रेड टेप रिजन्स उरलेले आहा, बट दॅट ऑल्सो वील सी द लायट ऑफ द डे इन दीस टर्म, दॅट इज फॉर शुअर. आनी एक व्हडलें काम आमचें पळय तें मार्केटाचें. पूण म्हज्या दोळ्यांनी कितें पळयलां तें हांव तुमकां सांगूंक शकतलो आहलो, बट तरी आसतना अंडर ओथ ऑफ सिक्रेसी आय कॅन ओन्ली टेल यू देर वील बी स्मायल्स ऑन आल्दोना फेसीस ऑफ आवर आल्दोनकार्स व्हेरी सून. सो विथ दॅट स्लो जाला जायत, पूण कितलीं वर्सां, इट वील नेवर बी अ कितें म्हणटा तें मॅजीक वॉन्ड हें ना. बट ते ही कोणाक चिमटे काडूंक जाय आनी केन्ना काडूंक जाय, केन्नाय चिमटो काडल्यार जायना तो. टायम येतोच काडूंक जाय. मागीर ते कसो तो चिमट्याच्या नेटान मागीर ते कामां जाता की पळय हो मनीस सारक्या जाणान आमी हाज्या लागच्यान शिकल्या कशें करपाक जाय पळय तें. सो तें बरें. आतां मेंटेनन्स डेफिनेटली सिन्स टॉयलेटूय रेडी जाला, आमी ते ग्रामसभेकूय डिस्कस केला दॅट फायनली वी हॅव बिल्ट इट आउट ऑफ पब्लीक फंड्स. आनी तो बेश्टो ती साणी तो कोणाकूय दीत जाल्यार प्रॉब्लम जावचें ना. सो वी हॅव डिसायडेड to maybe hire somebody that will take care of the park as well as the
टॉयलेट सो तेजे मॉडेलिटीज कितें अप्रुवल बी घेवंक जाय आमकां बिडिओनसान बी ते आमी घेतले ताका सांगतले बाबा कोणाक चिमटे काडून जाय ते काड आनी आमचें मातशें ते काम चिमटे म्हणल्यार तुमकां समजता कितें न्ही ते आडकोळी जायत्यो असतात त्यो कित्याक लागून हाडटा ते आमकां खबर ना आनी लीव इट तेजेर आनी उलोवप करचें न्ही वतूय बरें कडक आहा तातूंत तें नाका सो तुमी सदांच विस्वासान रावल्यात आमच्या बरोबर तो विस्वास तुमी ठामपणी दवरा तो विस्वास घेवनूच आमी फुडें सरल्या आनी तो विस्वास तुमचो आमी घात करचे ना इतलें सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता आनी आमचे दोतोर कार्लोस फेरेर खरेंच तुवें तुजें उतर पाळून दवरलें आयज इतल्या भुरग्यांचे आनी तांच्या पेरंट्सांचे आनी जायते जो कोण हांगसर पावंक ना तांच्याय कडेन मनान आयज खुशालकायेचो दीस हो तुवें खरो करून दाखयलें म्हणून तुका देवाचे बेसांव आनी आशिर्वाद आनी फुडें काम करपाक तुका आमचो सगळ्यांचो विश्वास ठामपणी आसतलो म्हणून आमी तुका भास दिता देव बरें करूं And good morning to everyone. Good morning, sir. पहिले हांव फादर थॉमस लोबो आमचो पाद्रीगार आसा तो हांव पयलीं ताका देव बरें करूं म्हणटा देवाचो मनीस वय खरें म्हूण आनी म्युजिशियन बिकॉज म्हाका कनेक्शन ताका बरें आसा म्हूण हांवें फोन केल्यार फादर केन्ना ना म्हणा रोखडो वय म्हणटा हांवें कसलें परमिशन कितें NOC मागल्यार फादर रोखडो दिता म्हाका आनी हांवें फकत फोनार पयलीं सांगलेलें फादर म्हाका डेवलपमेंट करूंक जाय रेनोवेशन करूंक जाय चल म्हाका एक लेटर फॉर्मल लेटर कर हांव तुका दिता म्हणला आनी रोखडें तेणें दिलें आनी आमी मुगे बर्थडे दिसाक तो कुरास आहा 25 जून लास्ट इयर आमी फावंडेशन स्टोन घायल्ले आनी रोखडें हांव एक सांगता तुका आमी 6 म्हयन्यां भितर कंप्लीट केल्लें म्हूण कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ जिल्हा पंचायत आशिल्लो आनी हांवें म्हणलां बंद दवर नाका भुरग्यांक फेंडी आनी ब्लेसींग करपाक आमी मागीर उपरांत करया सो आमी तेश कोन्न ZP पासत टेक्निकली इट इज नॉट अ गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट टेक्निकली इट इज नॉट अ पंचायत प्रोजेक्ट म्हजें इनॉग्रेशन करूंक जाता आशिल्लें पूण म्हाका नाका आशिल्ली कंप्लेंट येयली कोड ऑफ कंडक्ट वायोलेट केल्ली आमची कॅन्डिडेट मागीर डिस्कॉलिफाय जातली बेश्टी म्हाका नाका आशिल्ली तूं जाण ऑपोजिशन रावतालें कितें घालपा आमचेर सो हांव केअरफूल रावलो आनी देखून हांवें म्हणलें आमकां टायम आसा तेन्ना आतां करया आनी देखून आतां आमी आयज हो दीस थारायला आनी आमी हो दिसाचे आमी ब्लेसींग घेतात आनी फादरान ब्लेसींग दिलो तो आमी देव बरें कर म्हणटात फादर आनी सेंट थॉमस चर्च एंड द फाब्रिका ऑफ सेंट थॉमस हांव आमचे बरोबर आसात मारिया मिनेझीस आमची ZP मेंबर आल्दोनची आमचो सरपंच अश्विन डिसोजा अभिज्ञा सातर्डेकर डेप्टी सरपंच प्रणेश आमचो वॉर्ड मेंबर हिंगाचो नेटी आसा हिंगा नेटी आय नो एनीबडी एल्स इज कम सेबी आसा सेबी एक सेबीचें सांगू वयता हांव तुका मातशें वायट दवर नाका सेबी पंचायतीन आहलो तेन्ना बरो वोकल आसतालो पंचायती भायर हाडलो बाय बाय आतां काम करून घेता तो उलयना म्हूण काम करता सो बट आय टू लायक कित्याक जाणा interesting when you see what discussion is coming or what suggestions are coming, different thoughts of people. Sometimes you make one proposal, many people making 2-3 points. But my mind was always open to seeing everything. आनी हे हांव सांगता तुका की हांव येयल्लो तेन्ना इन्स्टिट्यूटान गेलो तेन्ना सदां हें पाक पडोवपाक सगळें मोडोन आशिल्लें इट वॉज लायक अ गार्बेज डंप एक्चुअली सो हांव चिंतलो कितें केलें ना मागीर अश्विनाक विचारलें मागीर अश्विनान सांगलोलें अंडर सम 14 फायनान्स मागीर फायल हिंगा गेली थिंगा गेली आनी तूं जाणा ब्युरोक्रेटीक कितें जाता इवन पंचायत had proposed CCTV cameras around Aldona like some other panchayats had done. New secretary of panchayat येयलो IAS officer येयलो and तेणें सांगला ना this cannot be done under this fund परत धाडली file when it was almost on the verge of getting done including our children's park. So that is why with all this kind of thing परत file करपा आनी एक 2-3 वर्सां तशें गुणोवन येवपाक so when he asked me I said why not we take it up because it is for the benefit of the public and especially for the children and we know that the children are the future of our nation and of our society. As father has also said we need a relaxation for the children आणि अनेक एक सांगू वयता फादर ती म्हणला all work and no play makes Jack a dull boy म्हूण आवय बापूय येतात तेन्ना भुरग्यां बरोबर पासून ते भुरगे खूश आहात तेन्ना ते पळयतात तेन्ना भुरगे फेडटात तेन्ना तेंगेले मन पासून रिलॅक्स जाता इट इज समथींग वीच आय बिलीव दॅट इट इज लायक अ थेरपी इवन फॉर द पेरंट्स टू गो आउट ऑफ द हावस टू एन्जॉय वीथ द चिल्ड्रन एंड कम बॅक
These will be the golden days you will never get again once the children finish their 12th and go away. You never know where they will be and whether they will ever come back to the nest except to come for Christmas or something, because the work will take them to places. You never know they are leaving what it happens. So therefore, these are the days which the parents will enjoy with the children, and you will definitely be here with the children, and these will be the places where you need to have good memories. So I am glad that I was given the chance, I could deliver, and I promise, as our Sarpanch has mentioned, that we have got more things in the pipeline. Let me be honest with you, every road you take is not free from obstacles, but we must know how to navigate and overcome these obstacles. You can't go to a carpenter who blames his tools. So I don't want to take blame by saying this was at fault and that was at fault. You all have entrusted me with responsibility, and it is my duty to see how to navigate and how to steer and to perform. So I do my best, and I assure you, for the entire Aldona constituency, the word is Aldona, but entire Aldona constituency, I stand with you, I stand for you, and I will give my 100% to make sure that our constituency stands out as one single constituency which is the best. And I would like it to be such that people don't come only for their retirement. Even when they are here growing up, working, they are going to be with us here. Because otherwise, if you have seen, it's only becoming like a retirement home, old age home. Like, I don't want that to be. I want everyone to be here. I am with you all. I'm happy every day to see you. Think of it, if you all go abroad, and it will only be a memory. Oh, some years back we should sit together, we should sit at the institute, we should sit at the church, we should meet. That should not be the memory. That should be every day which we sit, see and remember each other. It brings to mind, there's a lady O'Hara who died. You know this about this actress, the very famous in the Home Alone, who died yesterday. And she is the one, if you remember in that Home Alone movie, when they are passing the bag, give to Kevin, and then bag goes and there's no Kevin, and the bag comes back and she says, and then they realize Kevin is not there, and she screams, Kevin, and she falls down, dup. So, she was supposed to be a very humorous lady. She had full of humor. McCollin, the actor who acts as Kevin, made a statement yesterday that she was like a mother to me. And if I only had some more time to be with her, I would have enjoyed more. Why I'm saying this sentence is, when our people are around with us, we don't spend quality time with them. But when they are gone, we say, only if I wish they were a little more here with us. So my request is, make the best. We will give you also the facilities, whatever else you need, so that you can make your life meaningful, enjoyable, and wonderful. And make sure that the name of our constituency always rings with no rival close to us. I ask you to stand together with me, because I can't go alone to do whatever is for the constituency. But along with all of you, Panchayat, the people, the children, everybody, please come forward. Let's hold together, because you know, there's an old saying, the family that prays together stays together. So if we are all together, we can ensure that whatever we want, it will be not just God which gives us, even the government hears us. Thank you very much.